बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देव बाप आमकां आपलो मोग आनी जिवीत दितलो. जेजू देवाचो पूत उंड्याच्या रुपान आमचे मोदें हांगा हाजीर आसा. एकचारान आनी मोगान जिवूंक आमकां तो आपयता. ह्या पवित्र देव मंदिरान हाजीर आसलेल्यांक माई मोगाचो येवकार. आमी सगलीं ताका आमच्या दोनयाक व्हडा भावार्थान नमस्कार करुया. नमस्काराचें गीत गावुया. R25. Lipun raulolia deva Udia soria rupa liplolia Tuka puripat kuratha Bhakti ponan Tuka wondita Moje inolke Kalis Sarake kalte Sata tushmukar Tuj chirnodots galun Soglots virun Vetaciu mosum Angazur sodin Tukab Polion sasmun Sakun sapornai Tuce utot Aikun Karzan mocha Bavartir sata Tu mevacha Puta Sanglantitle Katrin sot mantang Sotu sotaci Utor Ace vodik Kites korenam. सिराकाच्या पुस्तकान 5व्या वेस्परान 7वे वळीन सोर्वेस्परा 6वे परतून येवंक काळाव करूं नाका. फोट मारूं नाये आनी पेल्याचें नांव उबोवं नाये अशें 8व्या मादामेंतान आमकां कायदो आसा.
पूण आमी जायते पावटी फोटी मारून पेल्या नांव उबोयलां आमकां बोगूस. चिंतनांनी आनी आवड्यांनी निर्मळपण सांबाळचें अशें नव्या मादामेंतान आमकां शिटकायता. पूण देवाघरान ह्या मंदिरान आमी फावो ती न्हेसोण ड्रेसां घालूंक ना आनी देव भिरांतीन मोनान काळजान देवा मंदीर आपणावूंक ना आमकां बोगूस. कित्याक आमी जेजू तावन पयस गेल्या म्हूण दूख धरता आनी बोगसणें मागता. गायनांतल्यान हें बोगसणें घेवया I3. Deva solo हांव पयस गेला आतां तोरी लागीं सोरता. पातकां वाटो जायत्यो चोरला आतां तोरी पळथून येता. जायतीं वर्सां पातकान भोंवला आतां तोरी वळखून घेता. भाव भयणाचेर पातोक केला आतां तोरी माफी मागता. ल्हान व्हड पातोक हांवें केला बोगूस म्हूण हांव आतां मागता. पातोक मोचें भितर गेला पातकां दुखून आतां दुरता. पायच्या गोऱ्या परतून येता आनी सोडून तें वेचोना. आयज तुजी काकलूत मागता आनी पातोक हांव परचोना. स्तोत्र 96 9 आनी 6 1 ते 3 वोळ मेरेन. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. शेकान शेक प्रितुमी वयर सर्वेस्पराक सोर गितां गायात. ओय सर्वेस्पराच्या मानाक गायनां कोरात. ताच्या नांवाची वाखाणणी कोरात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजयात. सगल्या पोरजां मदें
ताच्या ओचोऱ्यांचें वर्णन करात. देवाक आर्गां वाखाणी दिवया आनी दिनवासनेच्या मोनान ताका वाखाणणी आनी वंदन करुया. सगळ्यां बरोबर आर्गां तुका, मोहिमा तुका, दिनवास तुका, वाखाणी तुका, आराधन तुका. हालेलुया, प्रेज जीसस, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. वाखाणी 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 तुका, वाखाणी जेजू, वाखाणी जेजू, पदवी जेजू, मोहिमा जेजू, स्तुती जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज जीसस, थँक यू जीसस, प्रेज जीसस, थँक यू जीसस, प्रेज जीसस, थँक यू जीसस. हालेलुया, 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 हालेलुया. आणि गीत गाऊया. आर E10. सर्वेस्परा अर्घ्य दियात आपलो ओतनो आमकां दिता. सर्वेस्परा अर्घ्य दियात आपलो ओतनो आमकां दिता. एकाच पवार्थान आमी चलच्यात, आपल्या मोगाचे गोवाय सांगच्यात. आपणा सारकेली आमी वाडच्यात, घालता काळजांनी आपलो आत्मो. सर्वेस्परा आर्गां दियात आपलो आत्मो आमकां दिता. सर्वेस्परा आर्गां दियात आपलो आत्मो आमकां दिता. चालत्या जिवितान गोरान वाड्यान, कोश्टा दोगदानी मोरो पुर्यान. सुम्या जेजूचे जिवीत फाकूंक, घालता काळजांनी आपलो आत्मो. सर्वेस्परा आर्गां दियात आपलो आत्मो आमकां दिता. सर्वेस्परा आर्गां दियात आपलो आत्मो आमकां दिता. हो वेळ आमकां सगल्यांक देवा उतर आयकून जिवितान खेरीत बळ आनी गोठाय घेवचो. तर हेंच देवाचें उतर चिंत दिवन आयकूंक सगलीं उबी रावया.
माथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 10 स्वर वळ 17 ते 22. मनशातावन शिडूक रावात, ते तुमकां दवरून धर्म सोबीन वतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जेरमोन मारतले. म्हजे पासत राजां पातशायां चडशीं तांच्या आनी ओन भावार्थ्यांच्या फुड्यान तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितूच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतूं नाकात, कित्याक उलोवंक जाय तें तुमकां ते घडयेर कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो परम आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पूत धुवो आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतली. म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो द्वेस करतलो, पूण शेवटाक पासून थीर रावत तोच तारण जोडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओड उपकार. ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आयकुया. जेजू आपल्या 12 शिसांक देवाचें राज परगटूंक पाठयता आनी पाठयतना तांचो भावार्थ गोड करूंक तांकां मार्गदर्शनूय दिता. जेन्ना तांचेर कोस्ट आनी दुमाळो येतलो तेन्ना ताणें कितें करचें? तें आदीं फुडेंच तांकां शिकयता. जायते फावटी आमी देवाचें उतर परगटूंक वो तें आमच्या जिवितान पाळटना आमचेरूय दुमाळो येतात. पयलेच फावट जेन्ना हांव आनी म्हजी फामील नवसोरणेंत भितर सरली तेन्ना आमकां घरच्यांनी शेजाऱ्यांनी आनी सोयऱ्यांनी नांवां दवरलीं. थोडीं आमकां पळयतालीं आनी पळयून
मोस्कोऱ्यांनी हालेलुया म्हणटाली. वो थोडी आमी तांगेर गेल्यार फाटल्या दारान भायर सरून येतालीं. येरांनी नाका आसले विचार करून ओकमान पासून केलोय. पूण जेजूच्या मोगा पासत सगळें देवाक भेटयतालें आनी भेटयलें. कितें आनी कशें उलोवचें तें बापाचो पवित्र आत्म्यान आमकां सुचयलें आनी बळ आनी धीर आमकां मेळ्ळें. घोटायेन बोल्ली. जेजूच्या दर एका खोऱ्या सिसाक धुमाळो सोसूंक पडटा आनी चलता चलता आडकुळ्यो मेळटात. आयच्या काळार घडये जेजूची शिकोवण पाळून हांव सोरो पियेना, पूण देवाच्या उतरांतल्यान म्हजें जिवीत दिसा दिसपट्टी चलयता. तेन्ना दुसरे म्हाका बायले भाशेन मरे वो लेडीस वो म्हणटाले. हांव दुसऱ्या भाशेन मोटवें कूड उगटी पडटा तशें न्हेसोना. तेन्ना म्हाका ओल्ड फॅशन म्हणटात. तूं व्हड सांत वो सांतीन म्हणटले, पूण हें सगळें करूंक काळजीदारपण जाय. आनी तें फकत एकल्याच्यानूच जाता, तो आमचो सर्वंडा जेजू क्रिस्त. आनी हें सगळें जाता बापाचो पवित्र आत्मो आमकां दिता. आनी पवित्र आत्म्या उदेशी म्हजें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन चलता वो चलोवंक वावुरता. गायन गावया B34. Otmiamo chagayon kushal kain ulasu mochi bito chieta mozo Deus de bom Jesus Bukelo mozo otmo Virun gelo chumoso Ai Lord Jesus Deus taro Apor mozo pransalo Ot mia mocha gayon kur
कुशलकायेन उल्लासून मोचे बीतो जियेता मोजो देव जीवन जेसू तानेले मोचे कालीस शीतळ उदकात रावताली सुके गोंयचेर पडलो पावस खाली जाले दादोशी ओन्या मोच्या गायतून कुशलकायेन उल्लासून मोचे भितरची येता मोजो देव जीवन जेसू मोजो देवतालो मोचे भितरची येता मोच्या ओड्यान रेगलोले ताचेच काळीज दोडोडटा ओन्या मोच्या गायतून कुशलकायेन उल्लासून मोचे भितरची येता मोजो देव जीवन जेसू ताचे मन मोच्या मनान मोचे जिबेर ताचे सूख मोच्या काळजान ताचो मोग केदे मोचे देवले बाप ओन्या मोच्या गायतून कुशलकायेन उल्लासून मोचे भितरची येता मोजो देव जीवन जेसू माथ्युवाचें शुवर्तमान 7वो आवेसवर जेसू आमकां कळीत करता मागात आनी तुमी घेतल्यात हेंच मनान धरून भावां भयणीनो पयल्या क्रिस्तांवां मदें मोग आनी एकचार वसतालो एकूच कुटुंब कशें मोगान जियेतालीं तर आमी तशीं जिवूंक परम संस्कारांतलो जेजू आमचें बळ जावंक आमची मागणी बापाक उबारुया एका एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी गायनांतल्यान दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो आमच्या कुटुंबीक जिवितान आवय बापूय आनी भुरगीं बाळां एकचाराच्या आनी मोगाच्या बांदपासान जिवूंक तांकां बापा लागीं बळ मागुया दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो आमच्या समाजीक जिविताच्या मोळार जाती कातींचो भेद आनी वेगळोचार विसरून आनी दुस्मानकायेचें वीख काळजांतलें पिळून
आमचे एकचाराचे आनी मोगाचे कुटुंब कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. जेजू आमचो मोग करता. मोग नियाळून आमचो मोग निस्वार्थी तेगाचो समजिकायेचो आनी बोगसोण्याचो जावं आमकां जेजूची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमचें चालतें जिवीत जियेतना सोगल्या सोवे आनी एके खेरीत भाशेन आमच्या शेजाऱ्या सोवे इश्टा मित्रां सोवे तशेंच रोगताच्या भावां भयणां सोवे एकचारान आनी मोगान जेवूंक देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. ही कांय मागणी उबारलोली बापाक मानता तसली जावं आनी यार आमच्या काळजांतली मागणी एकठांय करून आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्तान शिकयलोले आमच्या बापा मागणे या आमी करुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.